Hello and welcome. You're watching News Now on Goa 365 and I'm your anchor Subhashish Govekar. From Goa streets to world events, we bring you the stories that matter. And here's what's happening today. IMD issues orange alert as depression over Bay of Bengal intensifies, bringing in heavy showers to Goa. And we begin with our top story for the day. Family disputes are among the most sensitive cases that come before the police. But with limited staff strength at many police stations, even small domestic quarrels often take time to resolve. Senior citizens in particular find themselves struggling when disagreements within families escalate. Our reporter Ramesh Naik Raut has more on the story. तुम्ही पळयतात की खूपशे पुलीस स्टेशन जे आसात ह्या पुलीस स्टेशनाचेर बारीक बारीक कंप्लेंट ज्यो आसात ह्यो खूब जायत गेले कडेन आसात आनी हांगा फक्त पुलीस आपयतात दोगांयक समजायतात धाडटात आनी ही धाडटरेक परती तेंगेली हे रे म्हाज्या मागल्या परती तेंची झगडी जी आसात ही घर घरांनी या शेजाऱ्यांनी ही जायत आसात हांगा खंय तरी एक स्ट्रिक्ट एक्शन हेंचेर जावपाक जाय डेली जर पुलीस स्टेशनार येयले पुलिसेक एक वटेन काम करूं मेळना तितूंत भितर स्टाफ कमी आसले कारणान हांगा खूबशे बर्डन येता पेज येता जो इन्चार्ज आसा पुलीस स्टेशनाचो त्या पुलीस स्टेशनाचे इन्चार्जाचेर जे प्रेशर येता आनी ही काम करपाक पावनात कितलीश्यो जी कामां आसात ही एक पंचनाम करपाक वचपाक जाय कोर्टाक वचपाक जाय आनी एक्सिडेंटाचे जायती जी आसा ती चलता हांगा अशीच घडणूक जी आसा ही भाव मदीं जाता आनी लास्ट ती केस झगडी जातात आनी जे चेडो आसा तो आवय बापा फुडें येता झगडटा आनी म्हणटा की आपल्या वाट दी म्हणून आनी मागीर मारहाण जाता आनी ह्या मारहाणेचेर मागीर कितलीशे केसी आसात ह्यो पुलीस स्टेशन जातात पुलीस आपयतात पुलीस समजावन धाडटा पूण हितून कांयच जायना लास्ट हे जर खंय तरी थांबना जाल्यार हेजें पर्यावरण जें आसा हें खूब मर्डरी भितर सुद्दां जावपाक शकता आनी हेचे पयलीं जाले कडेन आसात अशी घडणूक जी आसा ह्या पुलीस स्टेशनार घडले कडेन आसा आनी खंय तरी एक चेडो आसा तो येता आवय बापायक मारता आपल्या वाट दी हें दी तें दी म्हणून आनी झगडी करता आनी जेन्ना गांवचो लोक एकट्यान जाता वो कोण काय म्हणून एकट्यान जातरे तेजें मारहाण जाता आनी मागीर ह्या पुलीस स्टेशनार जे बरे मनीस आसात तेंचेर सुद्दां हांगा केस फायल जाता आनीक ही सद्याक कालचे इन्सिडेंटाक जाले कडेन आसा हांगा कायदो कितें म्हूण तो जाण जावपाक जाय जर आवय बापायक दिसता की आपल्याक खंयचो भुरगो पळोवपा ना आनी आपूण खंयच्या भुरग्याक वाट दिवपा ना जाल्यार तेच्यान दिनासन रावपाक जाता हो सद्याचो कायदो आसा आनी हो कायद्याचे लोकांनी पालन करचें आवय बापायक जर दिसता जर भुरगीं पळयता जाल्यार भुरग्यां नांवार करूं येता ना जाल्यार करपाक जायना हे जण एकल्या आवय बापाचेर आसा आतां पळोवया पुलीस स्टेशनाचेर स्टाफ सुद्दां ना हो स्टाफ नासले कारणान तांकां जे त्रास जाता हे केन्ना म्हणल्यार सॉल्व जाता ते पळोवचे पडटले. Ramesh Naik Raut, Subhashish Govekar and Mozev Sheikh for Goa 365. At San Jose de Arial, another religious statue incident has stirred concerns. This time, the statue of Saint Joseph was removed. Shockingly, the spot lies right opposite the Panchayat office, yet non-functional CCTVs offered no clues. Locals now question safety measures and demand accountability in a village once again rattled by an act of desecration. आतां पळयतात क्रायम ज्यो आसात ह्यो क्रायम जायत आसात क्रायम कमी जावपाचे नांव म्हण ते घेतना आनी अशी क्रायम जी आसा ही सांजुजे एरियाल जी पंचायत आसा ह्या पंचायती दाराक एक देवाचो स्टॅच्यू आसलो ह्या स्टॅच्यूवाक खंय तरी नाच केलो वो आतांची घडणूक न्हू हेजे पयलीं थंय स्टॅच्यू आसलो तो कोण तरी फोडून उडयल्लो मागीर मायना कुर्तरी पुलिसान पंचनाम करून बी पळयल्या पूण तेजेर कांय जालें ना आतां ही सेकंड टायम जाल्ले कारणान सेम इन्सिडेंट पूण कितें हितूंतलो स्टॅच्यू जो आसा हो स्टॅच्यू त्या पुरसांतलो चोरून कोणी व्हेले कडेन आसा म्हणटरी खंय तरी एक फॅक्टर आसा की हांगा खंय तरी विगण घालपाचो प्रयत्न जाता अशें लोकांक दिसता त्याच बरोबर हांगा CCTV कॅमेरा जे आसात हे पंचायतीचे CCTV आसात पूण ते कितले दीस जाले ते चलना खंय म्हणटरीक हांगा इतलो खर्च करून लास्ट CCTVचो फायदो कितें हांगा चोरा खातीर CCTV जाय आनी एक्यूज मेळची म्हणून हांगा CCTV बसयतात पूण हांगा पळयलें जाल्यार जे पंचायतीचे CCTV ना आतां लोकांनी तेंच्या डिमांड केले कडेन आसा की बेगीच्या बेगीन CCTV बसोवचे आनी हे जे कोण कल्प्रीट आसात हांकां अरेस्ट करचे म्हणून मागतात. आनी आयज आमगेलो एक्चुली प्रोग्राम आसलो पकवाडा क्लिनिंग ड्रायव्ह आसलो
आणि विथ बेतनी कोलॅबोरेटेड विथ बेतनी कम्युनिटी. सो आम्ही सकाळी बेगीन येयलो आयज अरावंड 7:15 सुमार आमी पावले. हांव आनी दुसरे पंच मेंबर काडटना ते गॅबी पंच मेंबर आमी दोगूय बारबर पावलो. बारबर पावतना हिंगा गाड्यांतले भायर सून वयत म्हणल्यार हिंगा एक स्टॅच्यू आहलो आमचो सांत स्टॅच्यू हिंगा तो मिसींग आहा. तो मोडून कोणें तरी वयला नाजाल्यार तरी उडयला. इतल्यान आमी पुलिशेक फोन केलो आनी मागीर तेजे उपरांत पुलीस येयले आनी आमगेलो प्रोग्राम आहलो तो आमी कंटिन्यू केलो. पुलिशे मात्याक टायम आहा आनी प्रोग्राम चालू केलो आनी प्रोग्रामूय केलो विथ बेतनीच्या भुरग्यांक घेवन. तेज्या उपरांत पुलीस येयले आनी आमी इन्वेस्टिगेशन केलें हें कित्याक शेत मारता कित्याक हें जालें तें बरें जावंक ना. आमी स्टॅच्यू काडून वयला. तो ये कॅमेरा बी आसा न्ही हांगा? कॅमेरा आमचो मातशें ते हार्ड डिस्क पिड्यार जालो आहा बंद आहा. बंद. हेजे पयलीं इन्सिडेंट जाल्लो न्ही हांगा? 3 वर्स पयलीं कितें इन्सिडेंट जालो म्हणटा. ओके. त्या टायमार ही बॉडी आसना. ओके. तेज्यान पयलो इन्सिडेंट जावन तेणी दुसरे स्टॅच्यू बसयलो तो आतां सेकंड टायम जालो. हेच पयलीं म्हणलो त्या जाणां पुलिसींक गेले कांय आमकां रिपोर्ट येयलो ना बाबा अमक्याकूय दोल म्हूण. आनी आयज जें फावट जालां हितून हांव पुलिसींक गुन्यांव करूं शकना कित्याक एक खंयच्या टायमार जालो तो खबर ना. बट सकाळीं आमगे पंच मेंबर येयल्ले आयज कसो प्रोग्राम आहलो म्हूण तेन्ना तेंची नदर येयलो हे स्टॅच्यू हिंगा नाम आमगेलो सेंट जोझफाचो. सो हितून पासूय पडला सुण्याकूय हाडले हिंगा फॉरेन्सीक लॅब येयल्ले तेणी सांगिल्लें हिंगा कांय मेळपाना म्हूण. बट मेळटा आहलो केदोणा कॅमेरा घायलो कोणें CSR एक्टिविटीचेर कोणें कॅमेरा घायले. थोड्या पंच मेंबरांनी ते कॅमेरा घालपाक ऑब्जेक्शन केल्लें आनी तेका लागून आयज तर ते कॅमेरा आसलोले वो चोर सांपडा आसलोलो. आनी हे इन्सिडेंट एकूण 4 इन्सिडेंट जाली हिंगा. पयलो कोणा गेली आमगे पंच मेंबरा गेली काराचो स्टिरियो चोरून येयलो तेदो म्हणटा कॅमेरा आसो न्हय. मागीर तेदो डिसिजन घेयल्लें 2017 खबर सांगता तो. तेदो डिसिजन घेयल्लें कॅमेरा घालपाक. मागीर कॅमेरा घायले कॅमेरा चलो न्हय. तेजे फाटल्यान चोर मेळ्ळो पंचायताक हे ती वयर दवरलो चोराक. तेजे फाटल्यान स्टॅच्यू म्हणलो. आतां हांकां स्टॅच्यू म्हणटा. आतां हिंगा जाता कितें तें म्हाका कोणा गेले कोदलां तर हुरोज आहा जाल्यार ती कोदलां काडची गांवची काशणी. पंचायत म्हणल्यार आमगे कस्टडी आख्खे कितें आहा पडे आमगेले घराचे डॉक्युमेंट भाटाचे ते पंचायतां आहाय. आमगे पंचायतूय तर सेफ ना जाल्यार आमी डॉक्युमेंट खंय दवरपाचे. ताका लागून हांव मागोता आमगे पंचायता कडेन जात तितू बेगीन हे कॅमेरा ऑपरेट करचे. एका तेकार आतां एकलो पंच उलोवन गेला बॉडी मिटिंगे घाल्ले खंय बॉडी मिटींग तुमगे म्हयन्यान 1 फावट जाता 2 फावट जाता. हो हिंग न्यू इरेक्ट करता जाल्यार कॅमेराचे कित्या रे इमर्जन्सी डिसिजन घेवपाक जायना. पंचायताको पयस नाही गेले ते पाटी हो मोडो त्या जाणा प्रिवियस पंचायत बॉडीन तेन्ना इमिजिएटली आण घायल्लो पंचायत बॉडी आहा त्या जाणा. आतां ह्या पंचायत बॉडी वता फाल्यांच्या फाल्यां हो बेगीन हिंगा इरेक्ट करचो आनी कॅमेराय फाल्यांच्या फाल्यां हे ऑपरेट जाचे ह्या पंचायत. आनी जोरी तर कोण पंच ओपोज कोता जे हे इरेक्ट केले ते ऑपरेट करपाक आनी हे घालपाक जाल्यार तो इंतू बेती आहा म्हाका हांव सांगूंक शकता. रमेश नायक राउत, मनीष परब and Sanika Nagvekar for Goa 365. We'll be back shortly with more news after this short break. Stay with us. Welcome back. Today in Mormugao, tensions escalated as a group of locals gathered to protest against the Mormugao Port Authority, accusing it of selectively targeting homes. The Port Authority, however, has yet to issue an official response. बॅलन्स एरिया पळय ती लँड सर्वे आमकां दाखयना आनी MPD दाखयना. ती सगळी एरियात गायब केल्लेली आमची 1,20,000 स्क्वेअर मीटर गायब केल्लेले. तर लँड सर्वे दाखयना आनी हे दाखयना आमकां MPD. आनी MPD कडे प्रॉपर हे येत ना प्लॅनूच ना तेंचे कडेन. बेस्ट ऑर्डर हे करता ही आमची जागा म्हणटा आनी हे दाखयता आनी भितर लँड सर्वेन सगळे मिलाप हे करपाक. सगळे नांव आहे पळय आनंद धुरी म्हण आमच्या आजाचें नांव आहा आनी प्लॉटूय आहा आमचो हो प्लॉट आमचो हेजेर नांव आनंद धुरी म्हण आमच्या आजाचें नांव आहा. हे 1971 आमचो प्लान हो सगळो. तर हे म्हणटा आमचें इलिगल म्हणून सांगता. पोर्तिके टायमाचे घर आहे MPD तेन्ना काय नासलेले. आतां कितें बेस्ट नॉन आमकां हे करता आनी आतां 25 वर्सां जालीं हांव झगडटा तेंचे कडेन. म्हाजे कडेन मदीं येयलेलें ते की तुजें घर तूं सेटिंग कर हे कर आपूण हे करता म्हणून तुमकां हेजेर दिता म्हणून लिजार दिता म्हणून. हांवें म्हणलें लिजार कितें आमची जागा आमकां लिजार कितें दिता म्हणून हांवें हे केलें तेंचे कडेन. ते तशें आयकना म्हणून आतां हे बेस्ट जज आतां 2 दिसाचो जज
येयला आनी डायरेक्ट ऑर्डर त्यांच्या नावान पास करता. ताका काय खबर वचून ना जी स्टोरी कितें आहा ती. पेपर दाखयल्यार म्हणटा ते आपल्याक लागना, तुमची पहिली ऑर्डर जाली तेजेरूच आपण ऑर्डर दिता म्हणून. कित्याक हांव सिव्हिल कोर्टाक डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक चुकोवन बसून ते म्हणटा ना ती आपल्याक लागना म्हणटा ऑर्डर. डायरेक्ट जज सांगता. आनी काल 25 तारखेक ऑर्डर पास करता आनी 26 तारखेक डिमोलेशनाक धाडटा. हे कितें आमकां हिस्ट्री हाडपाक बीन हें नाका, टायम नाका. गव्हर्मेंटान करपा जाय न्हू. लोकांक आमकां तुमी रियाज करा. हे नाकालेले एमपीडीचे कितें नाकालेले आमकां हॅरेसमेंट हे. आनी एमपीडी वयता थंयसर लोकांक सतयता. सगळे कडेन हें करूंक लागता. आपली जागा खंय दवरूंक ना तेंच्यांनी. आयज लोकांनी उठपा जाय हेच्या खातीर. लोकांनी आयज आवाज करपा जाय. हेंकां फक्त कोलाक आनी हेंकां तोच जागो जायो. लोकांक आमकां हें करपाक लोकांची जे ओरिजिनल घरां तुमी मोडून हें करपाक सोदता हांगासर. पळय ते एक गब्बर जाल्लेलो आसा. शोलेचो गब्बर आसता न्हू, ह्यो आमचो मळमोगाचो गब्बर जाल्लेलो आसा. तांकां दिसता सगळी जितली मळमोगान जमीन आसा ती सगळी तेंची, उदक तेंचे, झाडां तेंची, सगळी तेंची. आनी आमी पयलींसून जी हांगा स्थानीक आसा ती कितें तर तांकां व्हॅल्यू ना. पोर्चुगीजान आसलेले डिवायड अँड रूल तशें आतां हांगा करूंक येयला. एकूच घराक टार्गेट करता, बाकीच्या घराक ना. कित्याक तेंच्या भितून फूट पडनी म्हणून. हे खंयसून शिकला हे. आमी गोंयकार आनी गोंयकारांची घरां वाचोवपाक आमी सदींच फुडें आसतली आनी एक घर मोडूंक दिवची ना आमी हांगा. आमी सदांच अगेन्स्ट आसतली आनी म्हणटात की आमी एमपीएचडीचे अगेन्स्ट आसा. अगेन्स्ट कित्याक आसा. लोकांच्या हितान कितें कामूच करना जाल्यार सदींच अगेन्स्ट काम करता. सदींच एवरी टायम उठता तिठता घरां मोडपाक येता. कित्याक येता. येदेशे जाग्यान तेंचें कितें जावपाचें आसा. तेंचो पोट येवपाचो आसा हांगा ना न्हू. मागीर कित्याक यूज आसा हे. आमकां फक्त लोकांक शळपाक, तांकां टॉर्चर करपाक सोदता. खंय ना खंय आमकां बिजी दवरतात असल्या कामान. तेज्या खातीर हे टार्गेट. खंय ना खंय भितरले लोक आसा पळय थोडे ते करतात असले डिवायड अँड रूल. तशेंच करून आमकां हे फाटी ओडूंक सोदतात आनी आमी हे जावपाक दिवचे ना. आमी एक घराक एक इंच सुद्दां जागो आमी हांगाचो दिवचो ना तांकां. आमी कशीच वगी रावची ना. आनी हे रिपिटेडली जावपाक लागलेले आसा. आनी हेजे फाटल्यान जर मेन कोण रिस्पॉन्सिबल आसा जाल्यार ते एमपीए. आयज मुर्मगांव गोवा पोर्ट ट्रस्ट म्हाका खबर ना ते कित्याक लागून अशा लोकांक आमच्या मुरगांवच्या लोकांक सतोवपाक सोदता. आयज ही फर्स्ट केस न्हू. तुमकां खबर आसतलें मिडियाक आनी बाकीच्या आमच्या लोकांकूय खबर आसतलें. सेम रिपीटली तेंच्यांनी भरत लेनाचेर केल्लेली. बोगद्याचेर आमचे भरत लेन आसा थंयसरूय ते घरां मोडपाक येयलेली. आमचो येदो व्हडलो मंडप आसा मुरगांवचा राजा जो इतली वर्सां जाले जो आमचो गणपती आमी थंयसर पुजता. थंयसरूय तेंच्यांनी मंडप मोडपाक लागून म्हळ्यार कशें तेंचें चल्लां. इंडिव्हिज्युअल टार्गेट करपाक लागलेले आसा. त्याच प्रमाणे आमचे जे मारुती टेम्पल आसा जेटीचे थंयसर तेंच्यांनी इश्यू केलेलो आसा. तांकां नोटिसीस काडलेले आसा. तांकां कोर्टान व्हेल्लेले आसा. म्हळ्यार आयज जे आमचे रिलिजियस प्लेस आसा, जे आयज आमचे लोकांची घरां आसा, आयज आमचे कितलीशी कॉपेल आसा, चर्च आसा, तांकां नोटिसीस काडलेली आसा. सो आयज ही एमपीए आसा दे आर अगेन्स्ट द पीपल ऑफ मुर्मगांव गोवा. Hiru Mahale, Lindsay Menezes and Sanika Nagvenkar for Goa 365. Don't go anywhere. We will be back shortly after this small break. And lastly, for the weather, the IMD has issued a fresh warning for Goa as a well-marked low-pressure system over the Bay of Bengal is expected to intensify into a depression and move towards the Odisha-Andhra coast tomorrow morning, bringing heavy rain to the state. An orange alert has been issued for Saturday, followed by yellow alerts until the end of the month. From September 27th, moderate to heavy rainfall is likely across most parts of the state, with isolated pockets expected to witness heavy to very heavy showers. Wind speeds may reach up to 50 km per hour at times, prompting a warning for rough sea conditions. The IMD has specifically advised fishermen not to venture into the sea between September 26th and 30th, as squally weather is expected along the Maharashtra-Goa coast. Heavy rain could lead to temporary flooding in low-lying areas, traffic congestion, uprooting of trees, and even landslides in vulnerable patches. Residents have been urged to avoid unnecessary travel, stay indoors during intense spells, and follow advisories. So while Goa enjoys the monsoon's final stretch, caution remains the word of the day. Keep an umbrella handy, and if you're heading out, plan your travel carefully. Orange alert for Saturday, yellow till month end. Heavy rain, strong winds likely. Maximum and minimum temperature Saturday 29 degrees Celsius and 24 degrees Celsius. Fishermen advised not to venture into sea. Bureau report, Goa 365 with inputs from IMD. That wraps up our top stories for today. You've been watching News Now on Goa 365.
For more in-depth reports and stories, visit our website at www.goa365.tv. Don't forget to follow us on Instagram and Facebook at Goa365TV for continuous coverage and updates on stories that matter. Stay informed, stay safe, and we'll see you again this time tomorrow on Goa 365.